देव बरो दीस देव तुमकां समेस्ताक. आज मार्केटींत बरी घोसाळी मेळ्ळी म्हाका. ह्या घोसाळ्याच्या सालीची चटणी कशी करची तें दाखोवन दिता. घोसाळ्याच्या सालीची चटणी करूंक आमी असो नार काडीचे पयले ह्या घोसाळ्यांचो, मागीर धुवन उकडोवंक दवरचो आनी हाका चटणेक वांटूंक एक मूठभर नाल्ल, अर्दें टीस्पून जिरें, व्हडलो आल्याचो कुडको, 2 लसणीच्यो बयो, 2 तरणी मिरसांगो, अर्द्या तावन मुक्काल लिंब्याचो रोस आनी मीठ रुची प्रकार. साल अशी काडा कित्याक आमकां ताची चटणी करूंक आसा. घोसाळ्याच्यो साली काण जाल्यो, इतल्यो साली मेळ्ळ्यो आमकां. आतां ह्यो बऱ्यो करून धुवन एक इल्लेशा उदकांत उकडोवंक दवरया. आता एक 10 मिनटां आमी तिके उकडोवंक दवरया. मागीर निवून वाडटाना दाखयता. आतां हें बरें उकडलें, उजो बंद करया आनी हें निवोवंक सोडया. ह्यो उकोवन दवरल्यो साली आतां निवल्यात. आतां वांटूंक घाल्या आनी वाडटाना ताचे वट्टूक नाल्ल इल्लोसो, कित्याक त्या सालीचेंत वॉल्यूम मस्त जाता. आलें, जिरें आनी 2 लसणीच्यो बयो, दोन तरणी मिरसांगो, मीठ रुची प्रकार घाला आनी लिंबो हांव आतां अर्दो घालतां. ताच्या उपरांत ताची आमसाण पळोवन तुमी एक्स्ट्रा जाय जाल्यार घालयेत. मीठ रुची प्रकार घाला. लिंब्याच्या बदलाक तुम्ही ल्हान कुडको आमसाणी घालयेत. वाडटाना इल्लेशें उदक घाला. हे मस्त पातळ करिना चटणी, तिका दाटत दवरची. चटणी वाटून जाली. मस्त गंध करची न्ही, अळटार. आतां ही एक आयदनां घालन ताका एक ल्हानशें पोण्ण आमी घालया. चटणेक इल्लेशें पोण्ण घालया. तुमी पोण्ण घालना जाल्यारय जाता, बारीक टेस्ट जाता. इल्लें नारळेल तेल घालचें. तसां फुटून येताना एक मिरसांग घालची. आनी इल्लोसो बेवाचो पालो. हें पोण्ण आतां ह्या चटणेच्या वयर घालया. पेजेक ही चटणी बारीक बरी जाता. तुम्ही करून पळया आनी कशी जाली म्हण म्हाका कमेंट्सांत तेळशिया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या रेसिपींत आमी मेळया. तवळ मसर तुमकां समेस्ताक. देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.